मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयची दिवसुती आमकां देवा थंय आनी एकामेका थंय आमी उपकारी मनाचे जावंक जाय म्हणलो उलो आमकां दिवन आसा. हो उपकार बावडूचो वर्थ सेगूण जावन आसा. कितले आमी उपकारी मनाचे जेता तितले आमी आशिर्वादां देवातावन आनी बरेपण हेरांतावन आमी जोडूंक शकता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सिरियाच्या नामानाक कोडाची पिडा लागता. त्या पिडेक कसलें वखद नासलें. ते देखून इस्रायलांत प्रवादी पिडा गूण करतात म्हणून आयकून आनी पातयेवन तो येता. एलिशा प्रवादी त्या वेळार आसतलो आनी एलिशा प्रवादी ताका सांगता वच आनी 7 फावटी जर्दानींत उदकांत बुडोवन उठ. आनी ताणें तशें केल्या वेळार ताचे कोडाची पिडा गूण जाता. तो ताका व्हरतो संतोश भगता. इस्रायलीचो देव खरो देव म्हणून तो मानून घेता. ताचें मातरादान करता म्हणून पातयेवन तो देवाची स्तुती करीत येता. अशें आपणाची पिडा गूण जाल्या खातीर देवाक तो वर्णीत देवाक अर्गां दीत फाटीं येता. वय आमच्या जिवितांत देवान जायतीं आशिर्वादां वतल्यात. जायते बरेपण देवान आमकां केल्लें आसा. हेरांनी आमकां केल्लें आसा. पूण जायते फावटी आमी हेरांचे उपकार बाळू विसरता. ते देखून देवान आमचेर आशिर्वादां वतल्या वेळार हेरांनी आमकां आदार दिल्या वेळार आमी सदांच तांचे उपकार बावडूंक हें वाचप आज आमकां प्रेरण दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें 10 जाण कोडकार जेजूक पळोवन येवन व्हडा थळ्यान म्हणटा जेजू मेस्त्री आमची काकूत कर. वय कोडाची पिडा मारेकार पिडा जावन आसली. पिडा लागल्या वेळार मनशांनी कुटुंबांत आनी समाजीक थावन पयस वचून रावूंक जाय असली परिस्थिती तांची जावन आसतली. आनी आतां जेजू थंय पासार जातना व्हडा तळ्यान ते बोब मारतात. आमकां बरें कर आमकां गूण कर म्हणून ते जेजू लागीं परतात. आनी जेजू तांकां सांगता वसा आनी तुमकां याजकांक दाखया. आनी अशें हे 10 जाण कोडकार वेता नितळ जाले. आनी ह्या 10 जाणां भितर एकलो मात्र जेजूची फाटीं आयलो आनी जेजूचे उपकार बावडूंक लागलो. तर ह्या घडितांत आमी पळयता देव आमच्या जिवितांत कितलें आशिर्वादां वता. कितले फावटी आमकां बरेपण करता. आनी ह्या 9 जाण कोडकारा बरी आमी जायते फावटी देवान आमकां केले उपकार आमी विसरता. हेरांनी आमकां मदत केल्लें आमी विसरता आनी उपकार बावडूंक आमी फाटीं सरता. आनी अशें आमी अनुपकारी जाता. अनुपकारी आमी जाल्यार आमी हेरांतान बरेपण जोडूंक आमी शकना. ते देखून कसो तो एक कोडकार आयलो आनी जेचे उपकार बावडूंक लागलो. तशेंच आमच्या जिवितांत देवान आमचेर आशिर्वादां वतल्या वेळार देवान आमची मागणी आयकल्या वेळार हेरांनी आमकां आदार आनी मदत दिल्या वेळार सदांच आमी उपकारी मनाचे जावंक जाय. कितले आमी उपकारी मनाचे जेता तितलीं चड आशिर्वादां देवातावन आनी तितलें चड बरेपण आमी हेरांतान आमी जोडूंक शकता. ते देखून आमी अनुपकारी जायनासतना सदांच देवा थंय आमी उपकारी मनाचे जावया. कुटुंबाच्या वडिलां थंय आनी समाजीच्या लोकां थंय उपकारी मनाचे जावया. देवातावन कुटुंबांतान समाजीतावन सदांच आमी मोग आनी बरेपण आमी बगून आसा. हें सगळें आमी स्विकार करीन सदांच आमी देवा थंय एकामेका थंय आमी उपकारी मनाचे जावया. चड आनी चड आमी उपकारी मनाचे जाल्यार आनीक चड आशिर्वादां आनी बेसावां देवातावन आनी हेरांतावन आमी बरेपण आमी जिवितांत आमी जोडूंक शकता. असलो संदेश आयच्या ह्या देवस्तुतीचो जावन आसा.